अशें घडपाक कारण जालां किंवा सुरवात जाल्या ती भारतीय जनता पार्टी सत्तेर येवंक लागतकच धर्माधिश्ठीत राज्य करपाचें म्हणटकच धर्म हो तांचे नदरेन खूब म्हत्वाचो जाता। कांय ते फाटी साश्टींत हांगा दवरले म्हणटकच संभाजी भिडेक आपयलो। मागीर प्रमोद मुतालीक ही पार्टी 5 वर्सां इलेक्शन मोरांत आसता आनी ताका लागून तांचो राजकारबारा कडेन पुराय आडनदर जाता। आनी उणें पडटात इतलेंच न्हय, ते सत्तेचो उपयोग आपल्या स्वार्था खातीर वापरतात। डेल्टीनचो जो कॅसिनो एका 72 लोकांच्या कॅसिनो जाग्यार 27-72 कोटींचे कॅसिनो मांडवीत येवंक दितात। म्हणजे आमी अशें म्हणपाक शकता की रिप्लेसमेंट म्हणून दाखोवन सरकार ही येदी व्हडली बोड हाडटा ती जर आमी डिवायड केल्ली दरा जाल्यार थंय कमीत कमी 27 कसिनो जावपाचे। हें ताजें सादें उदाहरण, हें गणित सादें गणित म्हणजे मांडवी आमची सामकी भरून वचपाची। सो तें सगळें ते एकाच कसिनोन हाडपाक सोदतात। ह्या साहित्यिकांची ह्या सगळ्या बाबतींतली भुमिका तुम्ही कशें पळयतात? बाबा ज्या पद्दतीन साहित्यिकांनी बरोवपाक जाय, व्यक्त जावपाक जाय, तशें जाता काय आयज आमी साहित्यीक हे खंयच्या आमिशांक बळी पडल्या, काय फायदो पळोवपाक लागल्या, काय आनी कितें जालां? हांव तुमच्या ह्या प्रश्नाक साहित्यिकां बरोबरच संस्थांकय जोडटा, कारण दोगांची परिस्थिती जवळ जवळ तशीच आसा। आनीक तुमी म्हणटात तें खरें की लोकशायेंत नागरीक मोनो रावलो जाल्यार ती लोकशाय सारकी चलना।